लोकसभा वेंचणुकेक बीजेपी गोंयचे दोनूय सीट काडटात. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशीक विस्वास. म्हापशा बीजेपी कार्यकर्त्यां खातीर बसका. श्रीपाद भाऊ म्हणटा मोठ्या मार्जिनान जैत. लोकसभा वेंचणुकेक दिल्लीत आप आनी काँग्रेसी मदीं 3-4 सीट शेअरिंग. सूत्रां म्हणटा काँग्रेसीक जाय ते 1, आप दिता ते 2 सीट. आज घोशणा शक्य. आप मागता दक्षिण गोंय. लोकसभा वेंचणुकेक बीजेपी केरळ तेलंगणा डबल डिजिट. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक विस्वास. केरळात मुख्यमंत्र्यांची कार्यकर्त्यांबरोबर बसका. गोंयचो आदलो राज्यपाल सत्यपाल मलिकाचे घर ऑफिस धरून 30 सुवातींचेर धाडी. हायड्रो पॉवर प्रोजेक्टांतल्या भ्रष्टाचार प्रकरणात रेड. मलिक म्हणटा सरकार वोगीच पिट्टा. दाबोळे फनेल झोनांतल्या घरांचेर कारवाय चालूच. सरकार फेल म्हूण निशेध उक्तावन चिखलेचो सरपंचान दिलो एमपीडीएचो राजिनामो. थकाये कांय जाण पावले सुप्रीम कोर्टात. मांडवी पुलार रेंटकार आनी मोटारीचो एक्सिडंट. मोटारसायकल वालो वेल्यान उसळून न्हंयत. फायर ब्रिगेड सुवातेर. मार्ले जेटीवेले बोटकार बोट घेवन लागीं पावता म्हणसर बुडलो. धारगळचे आरएमसी प्लांटा आड थळाव्या हायकोर्टात. प्लांटाक लागून प्रदूषण जाता म्हूण थळाव्यांचो दावो. हायकोर्टाचे नोटीशी उपरांत हेल्था विशीं कासारवर्णे हेल्थ सेंटरात सुनावणी. चार मतदारसंघात एसटीक आरक्षण मेळचें म्हूण मुख्यमंत्री सावंतान 7 दिसां भितर निमाणें नोटिफिकेशन घेवन येवचें. गाकुवेद मागता, नाजाल्यार फुडली एक्शन म्हूण शिटकावणी. Federation of Asian Catholic bishop कॉन्फरन्साचो अध्यक्ष म्हूण गोंय दमण दिवाचो आर्चबिशप कार्डिनल फिलीप नेरीक काडलो वेंचून. साजुजेदी आरियल दोंगरार छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्याच्या इशूचेर थळाव्या लोकांची कॅन्डल लायट रॅली. पाद्रीभाट ग्रावंडावेल्यान गावात रॅली. शेतकऱ्यांचे दिल्ली चलो आंदोलन 2 दिसां खातीर बंद. बसके उपरांत निर्णय. मंत्रिमंडळाचे सुरक्षा समितीन नौदळा खातीर 20,000 कोटीची डील केली फायनल. नवी 200 ब्रह्मोस क्षेपणास्त्र घेवंक परवानगी. हिंदू देवळांचेर कर्नाटक सरकारान लायलो 10% कर. 1 कोटी वयर उत्पन्न आशिल्ल्यांक 10%, उणें आशिल्ल्यांक 5%. बीजेपी म्हणटा काँग्रेस हिंदू विरोधी. लिकर स्कॅम आनी मनी लॉन्ड्रिंगाचे केशींत ईडीन काडलो अरविंद केजरीवालाक 7वो समन्स. सोमारा हाजर रावपाचें शिनाल. अमुलाचो भांगरा महोत्सव सुवाळो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी म्हणटा ल्हान शेतकारांचें उत्पन्न वाडोवंक सरकार एक सारको वावुरता. केंद्र सरकारान साखरेचो खरेदी दर वाडयलो. 25 रुपया वाडोवन 340 रुपया क्विंटल. सीबीआयक दाखयतले इंद्रायणी मुखर्जी वेब सिरीज. बॉम्बे हायकोर्टाचो नेटफ्लिक्साक आदेश. फातोडेर 3:30 करचे योगा आनी विगन डायट. चीफ जस्टीस चंद्रचूडान कामाच्या तणावाचेर सांगलो उपाय. गुलमर्गात आवालांच कोसळ्ळो. एक विदेशी पर्यटक सोंपलो. 5 जाणांक केले साल्वार. कांय विदेशी पर्यटक बेपत्ता. शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते. निफ्टी 22,255, सेन्सेक्स 73,226 उक्तो.